फर्नांडीस लोकसभेचो वांगडी म्हूण विंचून आयिल्ल्यान देवाचो सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशें भारतीय संविधाना विशीं हांव खरी श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलों। भारताची सार्वभौमताय आनी एकत्मताय उन्नत राखतलों आनी आतां जें कर्तव्य हांव घेतलों तें निश्ठेन निभयतलों। जय हिंद, जय गोवा। फर्नांडीस लोकसभेचो वांगडी म्हूण विंचून आयिल्ल्यान देवाचो सोपूत घेता की कायद्या वरवीं स्थापीत जाला अशें भारतीय संविधाना विशीं हांव खरी श्रद्धा आनी निश्ठा बाळगितलों। भारताची सार्वभौमताय आनी एकत्मताय उन्नत राखतलों आनी आतां जें कर्तव्य हांव घेतलों तें निश्ठेन निभयतलों। जय हिंद, जय गोवा। Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.